IIT आड थाराव घेवपा खातीर 28 सप्टेंबराक खासा ग्रामसभा आपयली ना जाल्यार सोमारा पंचायतीचेर मोर्चा व्हरतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिलेली आसा। कोडार गांवच्या लोकांनी बुधवारा IIT आड लंगडेश्वर आजोबाक सांगणे केले। प्रस्तावित IIT आड थाराव घेवपा खातीर 28 सप्टेंबराक खासा ग्रामसभा घेतली ना जाल्यार पंचायत कार्यालयाचेर मोर्चा व्हरतले म्हणून ग्रामस्थांनी शिटकावणी दिल्या। लोकांनी केल्ल्या मागणे प्रमाण 28 तारखेचेर खासा ग्रामसभा घेवची म्हूण पंचायत मंडळाच्या बसकेत थाराव घेतिल्लो खंय। पंचायत सचिवान ग्रामसभा घेवपा खातीर नोटीस तयार दवरल्या, मात्र सरपंचान अजून नोटीसीचेर सय करूंक नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी उक्तायल्या। रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणातल्या 7 दुबावितांची पुलीस बंदखण आनीक 2 दिसांनी वाडयल्या। बुधवारा तांकां पणजेच्या प्रथम सत्र न्यायालयात हजर केल्ले। पणजे पुलिसांक दुबावितांचो रिमांड 7 दिसांनी वाडोवन घेवपाक जाय आशिल्लो, पूण न्यायालयान 2 दीस वाडोवन दिले। ह्या प्रकरणाचो तपास सामको जाल्लो ना। पुलिसांक आनीकूय पुरावे एकठांय करपाक वेळ जाय आशिल्लो, ताका लागून तांणी रिमांड वाडोवन मागिल्लो। जाल्यार आपल्या क्लायंटाक बेकायदेशीरपणान अटक केल्ल्याचो युक्तिवाद जेनिटोच्या वकिलान केलो। रामाची प्रकृती अजून सुधारलेली ना, तो अजूनही जीएमसी हॉस्पिटलात आसा, तो उपचार घेत आसा। ताका लागून ताची प्रकृती सुदारासर ताका डिस्चार्ज दिवचो न्हय अशी मागणी समाज वावुरप्यांनी केला। रामा हॉस्पिटलान उरलो म्हणून जीएमसीचेर खंय बर्डन येवचें ना अशें समाज वावुरपी सांगता। आयज ताका मातशे दोळ्यांनी दिसपाक कमी जालेले आसा, ताका मुतपाक लेगीत त्रास जाता, तांच्या आंगांत दूख आसा खंय। फाल्यां ताका घरा जर धाडलो जाल्यार ताच्या भलायकेची जबाबदारी कोण घेतलो, तुमी घेतले काय म्हणून समाज वावुरपी प्रश्न करतात। आमच्या गोंयांत गुंडागिरी खूब वाडपाक लागल्या। गुंड धाडून पंचांक मारले, गँग वॉर जाले खंय, लोकप्रतिनिधी वांगडा फोटवांनी हे गुंड दिसतात खंय। गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था म्हणटात ती दिश्टीच पडना अशें समाज वावुरपी म्हणटा। ह्या सगळ्या प्रकरणाची नैतीक जबाबदारी घेवन प्रमोद सावंत जे मुखेलमंत्री आसात, गृह खात्याचो राजिनामो तांच्यांनी दिवचो अशी मागणी हे समाज वावुरपी करपाक लागल्या। कदंबा महामंडळाच्या निवृत्त कर्मचाऱ्यांनी परवरे कदंबाच्या मुख्य कार्यालयात एकठांय येवन प्रलंबीत कांय मागण्या वयल्यान महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकराक जाप विचारली। 7वो वेतन, एरियस तशेंच मासीक पेन्शनात सुधारणा करपा विशींच्यो मागण्यो घेवन हे निवृत्त कर्मचारी कदंबाचे एकठांय आयिल्ले। कितलींशींच वर्सां जालीं आमी ह्या विशीं आवाज उठयतात खंय अशें हे कदंबाचे निवृत्त कर्मचारी सांगता। मात्र अजून मेरेन ह्या प्रश्न जे आसात तांच्यांनी प्रश्न मांडल्यात ते प्रश्न खंय सुटावे जावंक नाशिल्ल्याचे निवृत्त कर्मचारी सांगतात। निवृत्त कर्मचाऱ्यांचे प्रश्न जे आसा ते मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटले अशें कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकरान तांकां सांगिल्लें आसा। मात्र 29 सप्टेंबर मेरेन ह्यो मागण्यो जर पुराय केल्यो ना जाल्यार दसऱ्याच्या दिसा आपापल्या फॅमिली सयत ते थंय येतले आनी निशेध करतले अशी शिटकावणी कदंबाच्या निवृत्त कर्मचाऱ्यांनी दिल्या। सध्या एकल्याचेर म्हणजे मूळ तो बिहारचो पूण सद्याक तो पाडोशे सत्तरीत राबितो करतालो, ताचेर कितें तरी आयले आनी ताका आपटले काय ताचेर गोळी लागली हे कळपाक मार्ग ना। ताचें नांव जावन आसा मोहम्मद अलम। मोहम्मद अलमाक एक अनोळखी वस्तू लागिल्ल्यान तो खंय जखमी जाला। ताचेर जीएमसीत उपचार चालू आसात। हल्लो की आनी कितें हे कळपाक अजून मार्ग ना, हे अजून स्पश्ट जावंक ना। वाळपय पुलीस स्टेशनात ह्या विशीं गुन्यांव नोंद केला। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 20 सप्टेंबराक सांजेच्या 7:30 सुमार वरांचेर मोहम्मद आलम आपल्या इश्टा वांगडा कारापूर तिस्का वयल्या जंक्शना कडेन बशिल्लो तेन्ना लायटीच्या खांब्या वयल्यान इलेक्ट्रीक शॉर्ट सर्किट सारको एक व्हडलो आवाज आयलो। त्या वेळार आलमान पळोवपा खातीर मान पडतली तेन्ना एक अनोळखी वस्त ताच्या मानेचेर आदळ्ळी खंय। ताका लागून आलम गंभीर जखमी जालो।
अंदू वर्सा पोरूच्या वर्साच्या तुळेंत अंदूच्या वर्सा दक्षिण गोंयांत खूब कमी प्रमाणात अपघात जालेले आसा। ह्या वर्साचे ऑगस्टा मेरेनची अपघातांची आंकडेवारी पळयली जाल्यार पोरूच्या तुळेंत ह्या वर्सा अपघाताचे प्रमाण 8.22% देंवला अशी माहिती दक्षिण गोंयचो येरादारी पुलीस उप अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसायान दिली। सोरो पिवन गाडी चलोवप, हेल्मेट नासतना गाडी चलोवप, सीट बेल्ट लायनासतना गाडी चलोवप अशा मुखेल उल्लंघना आड खर अंमलबजावणी केल्ल्यान अपघातांचो आंकडो देंविल्ल्याचे येरादारी पुलीस उप अधीक्षक राजेंद्र सांगता। अपघातांचे प्रमाण देंवलाच पूण येरादारीचे नेम मोडपांचे प्रमाण कमी जाल्ल्याचे पुलिसांचे म्हणणे आसा। सोरो पिवन गाडी चलोवपी 1640 जाणांक तालांव दिले। हेल्मेट घालिनासतना दुचाकी चलोवपी आड 13,500 केशी नोंद केल्या। ट्रिपल सीट गाडी चलोवपी 678 जाणांक तालांव दिला। समाज वावरपी रामा काणकोणकाराचेर बेरेस्तारा 18 सप्टेंबराक कारंजळे हल्लो जाल्लो उपरांत विरोधकांसयत जागृत गोंयकारांनी रामाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो खर निशेध केलो। हल्लो प्रकरणात विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी सरकाराक धारेर धरला। गोंयांत भाजप सरकाराच्या कार्यकाळात गुंडागिरी चालू आसा, गुंडागिरी सुरू आसा। हातूंत मंत्रिमंडळांतल्या कांय मंत्र्यांचोय हात आशिल्ल्याचो दुबाव विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी उक्तायल्लो आसा। मजगतीं विरोधी पक्षाच्या आमदारांसयत आतां सत्ताधारी आमदारूय ह्या हल्ल्याचो निशेध करतना दिश्टी पडटात। सरकारान गोंयांत गुंडागिरी सहन करची न्हय, मांद्रेच्या आदल्या सरपंचाक जाणी मारबडे केल्ली, ताणेच रामाचेर हल्लो केलो। गोंयांत जी दादागिरी चल्ल्या ताचेर सरकारान दुर्लक्ष करपाक जायना अशें कालांगूटचो आमदार मायकल लोबोचें म्हणणें आसा। सरकारान गोंयांत अशा तरेची गँगां तयार जावपाक दिवपाक जायना अशें मायकलाचें म्हणणें आसा। शांतिकाय आशिल्ल्या गोंयांत अशा तरेचे हल्ले जावप हें सामकें चुकीचें अशें मायकलाचें म्हणणें। दवर्ले अंजुमन हायस्कुलाची शिक्षक प्रभारी कानिका फडते आणि सुमार 70 पालकांनी मेळून अशरफ पंडियाल, शेख असलम, जावेद हुसेन लाल आणि हेर 20 जाणां आड मायणा कुडतरी पुलिशेंत कागाळ दाखल केल्या। बेकायदेशीरपणान स्कुलाच्या वर्गात घुसून शिक्षकांक धमकी दिल्ली, ताका लागून शिक्षकांनी ही कागाळ दाखल केल्या। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें पॉक्सो कायदो आणि कलम 21 वरवीं बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी पालक तशेंच शिक्षकांनी केलेली आसा। दवर्ले अंजुमन हायस्कुलाची शिक्षक प्रभारी कनिका फडते आणि सुमार 70 पालकांनी मिळून अशरफ पंडियाल, शेख असलम, जावेद हुसेन लाल आणि हेर 20 जाण आड मायणा कुडतरी पुलिशेंत कागाळ केल्या। बेकायदेशीरपणान स्कुलाच्या वर्गात घुसून शिक्षकांक धमकी दिल्ल्याचेर ही कागाळ आसा। आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट 2025 तेंको दिल्ल्या सगळ्या संस्थांचे आमी उपकारी आसात। ह्या वर्सा 100 कार्यावळी आयोजीत केल्यात। हातूंत खेळ, संस्कृताय, शिक्षण तशेंच परिशदांचो आस्पाव आसतलो। मजगतीं ह्या फावट 12 ऑक्टोबराक सगळ्यां खातीर पणजेंत मॅरेथॉन आयोजीत केल्ल्याची म्हायती समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली। रामा काणकोणकार हल्लो प्रकरणात मुखेल सूत्रधाराचो सोद घेवपाक सरकाराक अभ्यास आयला। आदिवासी समाज कल्याणा खातीर भाजप पक्ष पुरायपणान अपयशी थारिल्ल्याचो गोवा फोर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता। सरकार आदिवासी समाजा खातीर कांयच करिना असो आरोपूय विजय सरदेसायान केला। काणकोणांत जाल्ल्या गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा, जस्टीस फॉर गोवा ह्या बसकेत विजय सरदेसाय उलयतालो। सध्या कलकत्ताक पावसान बरोच
हैदोस घातिल्लो आसा, बरोच विध्वंस केलेलो आसा. जळीस-तळीक हांगासर उदक भरिल्ले दिश्टी पडटा. सध्या नवरात्राच्या दिसांनी पावस पडप हे साहजीक आसा, कारण गोंयांत लेगीत पावस पडिल्लो आसा. गोंयांत सध्या येल्लो अलर्ट लेगीत जारी केल्लो. मात्र कोलकाता शारांत व्हडा प्रमाणात पावस पडलो, म्हणजे बुट्टीचें स्वरूप कोलकाता शारांत दिश्टी पडले. बळीगंगा ह्या वाठारांत उदक भरले. सोमारा राती उसरा पावस स्टार्ट जालेलो. तो मंगळार मेरेन सकाळी बरोच पावस पडलो आनी उपरांत हुंवारावरी स्थिती निर्माण जाली. अस्तंत बंगालांतल्या कोलकाता आनी भोंवतणच्या वाठारांनी हे उदक भरिल्ले सध्या दिश्टी पडटा. तशेंच हांगासर खूब जाणांक ह्या पावसांत दुखापत लेगीत जाली अशें सुद्दां कळटा. सगळे कडेन उदक भरला सध्या कोलकाता शारांत आनी गोंयांत राज्यांत लेगीत येल्लो अलर्ट जारी केल्ले. नवरात्राच्या दिसांनी पावस पडप साहजीक आसा. गुजरातात गांधीनगरात जाल्ल्या स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2025 खातीर गृहमंत्री अमित शाह आनी तांचे मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल थंय हजर राविल्ले. इनोवेट, एलिवेट, एक्सेलरेट ह्या विशयाचेर आदारीत ह्या कार्यावळीत तरणाट्यां खातीर नवी संद, स्टार्टअप आनी युनिकॉर्न कंपनीचो सहभाग आनी भारताची संवसारीक मान्यताय मेळपाची शक्यताय हाचेर ही चर्चा जाली. हाचेर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहान उलोवप केले. गुजरात हांगासर गांधीनगरात जाल्ल्या स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2025 खातीर गृहमंत्री अमित शाह, भूपेंद्र पटेल मुख्यमंत्री थंय हजर आशिल्ले. इनोवेट, एलिवेट आनी एक्सेलरेट ह्या विशयाच्या आदारीत ही कार्यावळ जाल्ली. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहान गांधीनगरात जाल्ल्या केसरिया गरबा हांगासर नवरात्रा उत्सवात लेगीत वांटो घेतलो. गांधीनगरात जाल्ल्या स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2025 खातीर गृहमंत्री अमित शाह हांणी भेट घेतली. ते मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल लेगीत हजर आशिल्ले. जेन्ना हो स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2025 जालो तेच्या उपरांत गांधीनगरात तांच्यांनी केसरिया गरबा ह्या नवरात्री उत्सवात लेगीत थंय ते सहभागी जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. गुजरातात नवरात्रा उत्सव व्हडा दबाज्यान मनयतात गुजराती लोक खासा करून. तेन्ना गुजरात गांधीनगरांतली ही कांय खिणचित्रां केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहान केसरिया गरबा हांगासर गांधीनगरात ह्या नवरात्री उत्सवात वांटो घेतलो आनी ते सहभागी जाले. राष्ट्राध्यक्ष द्रौपदी मुर्मू हाणें नवी दिल्लीत जाल्ल्या 71व्या राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार सुवाळ्यात विजेत्यांक पुरस्कार भेटयले. हातूंत 12th फेल ह्या हिंदी चित्रपटाक बेस्ट फीचर फिल्म हो पुरस्कार फावो जालो. उत्कृश्ट अभिनेतो हातूंत राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार अभिनेतो शाहरुख खानाक ताच्या जवान ह्या चित्रपटाक पुरस्कार मेळ्ळो. जाल्यार अभिनेतो विक्रांत मैसीक 12th फेल ह्या चित्रपटाक लागून तांकां बेस्ट एक्टर विक्रांत मैसीक फावो जालो. 71वा राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार सुवाळो जालो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुकी हातूंतल्या विजेत्यांक हे इनामां वांटप जालेलें आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाणें जेंकां कोणाक इनामां मेळिल्लीं आसा 71व्या राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारांत तांचो भोवमान केलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाणें दिल्लीत जवान ह्या चित्रपटाक लागून शाहरुख खानाक उत्कृश्ट मुखेल अभिनेत्याचो राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार भेटयलो. शाहरुख खानाक पयलेच फावट जवान ह्या पिक्चरा खातीर राष्ट्रीय फिल्म एवॉर्ड मेळिल्लो आसा. राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार शाहरुख खानाक फावो जालो ताच्या जवान ह्या चित्रपटा खातीर. जवान हो चित्रपट सध्या बॉलिवूडांत बरोच गाजलो. लोकांनी ह्या पिक्चराक बरीच पसंती दिलेली. ह्या पिक्चरा खातीर शाहरुख खान हांकां राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार फावो जालेलो आसा. तांकां उत्कृश्ट मुखेल अभिनेत्याचो हो राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. द्रौपदी
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुके शाहरुख खानाक तो पुरस्कार भेटयलो. तशेंच राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुके 12th फेल ह्या पिक्चरांत जाणें काम केल्लें. तातूंतलो हिरो जो आशिल्लो विक्रांत मॅसीक उत्कृश्ट मुखेल अभिनेत्याचो राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. 71व्या राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार सुवाळ्यात विक्रांत मॅसी हांकां 12th फेल ह्या पिक्चरा खातीर उत्कृश्ट अभिनेतो हो पुरस्कार फावो जालो. दिल्लीत हो 71वो राष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव सुवाळो पुरस्कार सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. तातूंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुके जांकां उत्कृश्ट अभिनेता आनी हेर पुरस्कार जे आसा ते भेटयले गेले. दिल्ली हांगासर 71व्या राष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात हे पुरस्कार भेटयले गेले. 71व्या राष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात बाल अभिनेत्री त्रिशा विवेक थोसर हांकां नाल 2 ह्या मराठी चित्रपटा खातीर बेस्ट चायल्ड आर्टिस्ट हो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. ताका लागून महाराष्ट्रांतल्या मराठी चित्रपट मोग्यांनी ताचें खूब कौतुक केलेलें आसा. नाल 2 हो जो मराठी चित्रपट आयलो आनी महाराष्ट्रांत लेगीत हो चित्रपट बरोच लोकांनी ताका पसंती दिली. ह्या चित्रपटात जे काम केलेले चायल्ड आर्टिस्ट जेका म्हणटा बाल अभिनेत्री ते त्रिशा विवेक थोसर हाका नाल 2 ह्या मराठी चित्रपटा खातीर बेस्ट चायल्ड आर्टिस्ट पुरस्कार फावो जालो. 71वो राष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव हो दिल्ली घडोवन हाडिल्लो तेन्ना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुके चायल्ड आर्टिस्ट त्रिशा हाका हो पुरस्कार फावो जालो. त्याच बरोबर दक्षिण भारतांतले एक उत्कृश्ट अभिनेते ते म्हटल्यार दिग्गज अभिनेते मोहनलाल हांकां भारतीय सिनेमांतलो सगळ्यांत व्हडलो भोवमान म्हटल्यार दादासाहेब फाळके पुरस्कार भेटयलो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुके. इंडियन सिनेमांत तांचें एक बरें योगदान आशिल्ल्या कारणान तांकां हो पुरस्कार दादासाहेब फाळके पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. 71व्या राष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाणें मोहनलाल हांकां हो पुरस्कार भेटयलो. दक्षिण भारतांतले दिग्गज अभिनेते मोहनलाल हांकां हो भारतीय सिनेमांतलो सगळ्यांत व्हडलो भोवमान दादासाहेब फाळके पुरस्कार भेटयलो. मोहनलाल हांची इंडियन सिनेमांत एक बरी कामगिरी आसा ताका लागून हो पुरस्कार तांकां भेटयल्लो आसा. सांखळे बाजारांतल्या काडा मार्केट ह्या इमारतींत आशिल्ल्या 3 दुकानांक सोमारा उसरा राती उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान सुमार 50 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. ह्या उज्यांत रुपेश काणेकर हांचे किराणा दुकान लासले. त्याच बरोबर सुभाष परब हांच्या कपड्यांच्या दुकानाक उजो लागलो जाल्यार राजेंद्र पांगम हांच्या दुकानाक लासून व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालें. शॉर्ट सर्किटाक लागून हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. अशी ही घडणूक सांखळे बाजारांतल्या काडा मार्केटांत घडली आनी ह्या 3 दुकानांक जो उजो लागलो ह्या उज्यांत ह्या 3 दुकानदारांचे बरेच लुकसाण जाल्लेलें आसा. सुमार 50 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. रुपेश काणेकर, सुभाष परब आनी राजेंद्र पांगम अशा ह्या 3 जाणांची दुकानां उज्यान लासून तांकां बरेंच लुकसाण जालें. ओमकार हत्ती जो सद्या गोंयांत आसा तांबोशा वाठारांत ताच्या विशीं कर्नाटक सरकारा कडेन हत्याक धरपाचें एक्सपर्टीज आसा. तशें गोंया कडेन तशी सुविधा जी आसा कर्नाटका कडेन जी हत्यांक धरपाची सुविधा आसा तशी गोंया कडेन ना अशें रानमंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. ओमकार हत्तीक वनतारांत धाडपा विशीं गोंय सरकारा कडेन कसलो प्रस्तावूय ना अशें रानमंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. हेर हत्तींच्या मजतीन ओमकार हत्तीक ताच्या सैमीक सुवातेचेर हाडपा खातीर कर्नाटक सरकारा कडेन चर्चाय केलेली आसा. चर्चा चालू आसा. दसऱ्या उपरांत हे विशीं कारवायूय करतले अशें रानमंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. सद्या हो सिंधुदुर्ग वाठारांतल्यान किंवा महाराष्ट्र दोडामार्ग वाठारांतल्यान जो हत्ती गोंया पावला
तांबोशे वाठारात त्यांनी ठिय्या मांडलेली आसा. त्या हत्ती विशीं पत्रकारांनी रानामंत्री विश्वजीत राणेंक विचारिल्ले. महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत पावलो ओमकार हत्ती सध्या 7 दीस जावन गेले, एक सप्तक उलटून गेलो. तांबोशा वाठारांतूच तो थाट मांडून आसा अश्यो बातम्यो येत आसा. ताका लागून ह्या वाठारांतले शेतां बागायतीचें बरेंच लुकसाण त्या हत्तीन केलेलें आसा. ताका लागून ह्या हत्याक कशे बशे थंयच्यान पयस करचे अशी मागणी थळावे शेतकार जे आसा ते करपाक लागलात, कारण की त्यांची शेतां भाटांची तो नासधूस करीत आसा. ओमकार हत्तीची धुमशणां चालूच आशिल्ल्यान शेतकारां मदीं भिरांत लेगीत पातळिल्ली आसा. बागायतींनी वचपाचें तरी कशें असो प्रश्न ते सध्या उप्रासपाक लागल्या. मात्र दसऱ्या मेरेन हाचेर कितें तरी बंदोबस्त करतले अशें एका सायडीन रानमंत्री विश्वजीत राणेन आश्वासन दिलेलें आसा. हत्याक धरपाक जशें कर्नाटक सरकारा कडेन वेगळे हत्ती हाडून तांकां धरपाचो प्रयोजन आसता तशें गोंया कडेन ना. ताका लागून आमी कितें तरी उपाय करतले म्हणून रानमंत्री विश्वजीत राणेन सांगलां. सभापती पदा खातीर भाजपाच्या वतीन सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकारान अर्ज भरलो. अर्ज भरपाच्या वेळार मुख्यमंत्री धरून जायते मंत्री आनी आमदार हजर आशिल्ले. सभापती पदाच्या वेंचणुकेंत गणेश गांवकारूच वेंचून येतलो असो विश्वास मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान उक्तायला. सभापती पदाच्या वेंचणुकेंत विरोधकांनी आपल्याक तेंको दिवचो अशी मागणी गणेश गांवकारान केलेली आसा. गोंयच्या रस्त्यांच्या अवतिकाये विशीं आपल्याक खबर आसा, पूण हाचे फुडें गोंयांत खंयचोच रस्तो खणपाचो आसा जाल्यार भौशीक बांदकाम खात्याच्या मुखेल अभियंत्याची परवानगी घेवचीच पडटली. परवानगी बगर रस्ते खणले जाल्यार खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामतीन दिलेली आसा. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामतीचे अशें म्हणणें आसा की गोंयच्या रस्त्यांच्या अवतिकाये विशीं तांकां बरी खबर आसा. तांच्यांनी आतां फुडलो योग्य पर्याय कितें आसा तो काडपाक तांच्यांनी विचारूय केलेलो आसा. आपल्याक खबर आसा, पूण आपूण हाचे आतां फुडें खंयचो रस्तो जर खणपाचो आसलो जाल्यार रस्तो खणपाक दिवचे ना. रस्तो खणपा खातीर भौशीक बांदकाम खात्याच्या मुखेल अभियंत्याची परवानगी जी आसा ती घेवचीच पडटली अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामतीन सध्या सांगिल्लें आसा. गोंयांत फुडले 5 दीस येल्लो अलर्ट आसतलो असो अदमास हवामान खात्यान जारी केला. 23 ते 29 सप्टेंबर मेरेन येल्लो अलर्ट आसतलो. ह्या काळात राज्यांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यता आशिल्ल्याचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नवरात्राच्या दिसांनी तसो पावस पडप साहजिकूच आसता. ताका लागून कळत नकळत सध्या गोंयांत पावसान हाजेरी लायलेली आसा. मात्र हवामान खात्यान असो अंदाज उक्तायला की पावस जो आसा तो 23 ते 29 सप्टेंबर मेरेन पडटलो. ताका लागून येल्लो अलर्ट लेगीत हवामान खात्यान जारी केलेलो आसा. ह्या काळात राज्यांत उटंगराचोय पावस पडूं येता अशी शक्यता हवामान खात्यान उक्तायला. बोरये वाठारात धाड घालून बेकायदेशीरपणान गांजा बाळगिल्ल्या प्रकरणात सनी नायक हाका फोंडा पुलिसांनी अटक केली. ताचे कडल्यान 1,43,000 गांजा जप्त केला. फोंडे पुलिसांनी मंगळारा फांतोडेचेर ही कारवाय केली. फुडलो तपास चालू आसा. पुलिसांनी हो गांजा पकडून एकल्याक अटक केली. तांचे कडल्यान 1,43,000 गांजा जप्त केलो. फोंडा पुलिसांनी ही सकाळ फुडें कारवाय केली आणि बोरये वाठारात धाड घालून बेकायदेशीरपणान गांजो बाळगिल्ल्या प्रकरणात एकल्याक अटक केली.